नमस्कार. आम्ही सध्या फोंड्या तालुक्यातल्या दुर्भाट पंचायत क्षेत्रातल्या आगापूर ह्या सुंदरशा वाठारात आसा. निसर्गरम्य असो हो परिसर आणि ह्या परिसरात स्वयंपूर्ण गोंय अंतर्गत जायतो वाव नेटान सुरू आसा. आमच्या गोंय राज्याचे मानाधीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या संकल्पनेंतल्यान साकारिल्लो हो स्वयंपूर्ण गोंय. आमी गोंयच्या खंयच्या वाठारांत वचत हो वाव सध्या सुरू आसा आनी सध्या आगापूर ह्या वाठारांत हो वाव सरपंच हांगासली आसा अमृता श्रीकांत नायक तांच्या मार्गदर्शना खाला आनी स्वयंपूर्ण मित्र हांच्या मार्गदर्शना खाला हो वाव सध्या सुरू आसा. तांच्या ह्या क्लासीस संदर्भात थोडीशी माहिती थोडीशी बातचीत करपा पासत आमी आगापूर ह्या सुंदरशा गांवांत आसा. आमच्या सांगाताक आमच्यो सरपंच आसा. सो अमृता श्रीकांत नायक हांचे कडल्यान उलोवया आनी तांच्या मनांतल्यो भावना आमी जाणून घेवया. बाय खूब खूब येवकार. सो स्वयंपूर्ण गोंय सध्या गती घेता. आमच्या राज्याचे मानाधीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या संकल्पनेंतल्यान ही सुंदरशी संकल्पना हांगासर चालीक लायिल्ली आसा. तुमच्या गांवा विशीं आनी ह्या वावरा विशीं थोडेशें आमकां सांगात. सांगपाचें म्हणल्यार आमकां जेन्ना पंचायत इलेक्टर जावं मेंबर येयल्ले तेन्ना आमकां जिबाड ही हें आसा संस्था आसता तें आमकां ट्रेनींग दिता आसता. तेन्ना आमी अशेंच एक पंचायत 4 विजिटाक गेल्ली. थंयसर कुडल्या हे पंचायतीन हो क्लास चालू आशिल्लो. सो म्हाका तें पळयले नंतर अशें दिसलें की आमी आमच्या गांवांत हें हाडून बायलांक स्वयंपूर्ण करपाक आमचो हो प्रयत्न आसचो पडलो. मागीर हांवें कितें केलें येयलें आनी आमचे पयलीं सद्याक आमचो आमदार आसा सी सुदीन ढवळीकर सर हेंचे कडेन हो प्रस्ताव मांडलो. सो आमी हो हाडया म्हणून आमच्या बायलांक मुखार काडया म्हणून. मागीर तेचे नंतर आमी आमचे स्वयंपूर्ण मित्र सुयश खांडेकर सर तेंचे पर्यंत हो पावयलो. सो तेणी बीन आमकां मागीर बेगीन करपाक आमकां हेल्प केलें. हो जावपाचो आशिल्लो बेगीन. सो कोड लागलेले कारणान मातशें डिले जालो. सो मागीर तरी कोड सोंपलो म्हणटकीर तेंच्यांनी फास्ट आमकां सगळे फॉर्मेलिटी करून मागीर हो आमकां हांगा एप्रिलाच्या 24 तारखेर स्टार्ट जालो. ओके. सो कितें कितें शिकयता हांगासर कितली सादारण बायलां हांगासर सहभागी जाल्ली आसा? हांगसर टोटल आमची 55 बायलां रेडी आसा. तरी थोडी मायजूय आशिल्ली 60 आशिल्ली पूण तेंची एज लिमिटा कारणान कितें जालें की ती येवपाक शकली ना 60 वर. पूण तांकां पसून आवड आशिल्ली. सो ते खातीर मातशें आमची थोडे कावंट जालो तो. आतां 55 सुमार आसा. 2 बेचीस जाल्ले आसा. एक जाल्लो तो एप्रिलाक जाल्लो. तांकां आतां ऑलमोस्ट 2.5 आवर मंथ जाल्ले आसा. आनी आतां परत तो नेक्स्ट जाल्यार तो 15 दीस जाले तांकां आतां 1 तारखेसून. सो हांगसर बायलां आतां कितें करता बेडशीट करता, टॉवेल करता, मागीर मॅट करता, योगा मॅट्स आसा आनी कुणबी साडी बीन आसतल्यो पूण ताका मातसो टायम वयतलो जेन्ना. आनी आतां तेंच्यांनी खूब प्रोडक्शनूय बीन केल्ली आसा हे 2.5 मंथ्स म्हणल्यार. आनी काल तो यूथ डे आसले कारणान ती थंयी गेल्ली आमचे सगळे प्रोडक्ट्स घेवन. सो हाजें मार्केटींग कशें? काल तुमी सांगलें की कला अकादमींचो राज्यस्तरीय उत्सव जालो. हेच्या व्यतिरिक्त तुमचे जे प्रॉडक्ट तुमी तयार करता ताजें मार्केटींग कशें कितें करता? ते सद्याक आतां अजून आमी करूना म्हणजे तांकां आतांच हें जाल्लें आसा. सो ती आतां बायलां आसा ती तांकांय आतां उमेद जाल्ली आसा न्हू. आमी आतां कितें तरी प्रोडक्ट ती सद्याक ते स्टेटस दवरता जावं अशें करून हें करता मागीर आपल्याला बारीक सारीक मागीर ती दिता. सो बायलांक फुडें काडपा खातीर खुबशे त्रास घेवचे पडटा. तुमी सरपंच कसो कितें तुमकां प्रतिसाद मेळटा तुमच्या गांवांतल्या बायलां कडल्यान? ना हांगसर बायलां आमची सामकी उमेदीचीच आसा कळ्ळें. आतां हो क्लास जालो अशें म्हणून इतल्याचेर रावना तरी म्हणटा ती आमकां मुखार आनीकूय हाडचो म्हणून कळ्ळें अशें. आनी कसलें आसा तें आमी सगळें करूय म्हणून. हांवें म्हटलें की आतां आमच्या स्वयंपूर्ण मित्राकूय सांगलां. सो हो मातसो जावनी आमी आनीकूय तांकां हाडया म्हणून. तेंचो आमकां हांगसर आतां हें आसा. ओके. आमचे जे स्वयंपूर्ण मित्र आसा सुयश खांडेकर सर तांचे कडल्यान कसो कितें प्रतिसाद मेळटा? ना ते आमकां फूल सपोर्टीव आसा. पयर तांकां हांवें मातशें ते आनी एक वर्सा लागून मातशें कितें तरी प्रॉब्लम जालो म्हणून सांगलो. सो तेणी आमकां मागीर बेगीन ती हें करून दिल्ली आसा. ओके. फुडल्यो संकल्पना कितें आसा मुखार? मुखार अशें न्हू आनीकूय कितें कितें जर बायलांक जर मुखार सरपाक जर आनी कसलेंय जर हें आसा न्हू तितून आमी अवश्य करपाक तयार आसा तेंचे खातीर की तेणी स्वयंपूर्ण जावचें आपल्या पांयार उबी रावचें अशें म्हणून. आनी कितें तेंच्या खातीर आसतलें पळय न्हू हें फुडें कसल्योय ऑपॉर्च्युनिटी त्यो आमी घेवपाक तयार आसा.
स्वयंपूर्ण गोंय हे आमचे मानाधीक मुखेलमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची संकल्पना. ह्या संकल्पनेंतल्यान पुराय गोंयभर सध्या विविध वावर सुरू आसा. ताचे विशीं थोडेशें सांगात आमकां. ते त्यांचे वाव म्हणल्यार बरे आसा, फक्त सगळे बारीक लोकां पर्यंत सगळें तेंचें काम पावल्लें आसा. हय हय की ते टेलरिंगाच्या बाबतींत बायलांक आसूं जावं बाकीचे कसलेय हेतून आसूं, जावं गव्हर्मेंट ज्यो स्किमी बसूं आसता पळय न्हू, त्यो बसून तेंचे अंतर्गत तळागाळांतल्या लोकां मेरेन पावल्ले सगळ्याक आसा. पावल्ले आसा. अच्छा. खरेंच खूब सुंदर म्हायती तुमी दिल्ली आसा. आमी जायत्या वाठारांनी वता आनी प्रत्येक वाठारांत सरपंच, पंच जावं स्वयंपूर्ण मित्र हांचे लागीं बातचीत करता. तुमच्या गांवांतली म्हायती तुमी दिली ताका लागून खूब खूब देव बरें करूं.